तुमचो आमदार सांगतालो की मिनी सनबर्न जावपाक जाय की पयले सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां की भारतीय जनता पक्षाचे तुमी ते लिडरांची भाशणां पळयत म्हणजे ती संस्कृती हिंदू धर्म आमची संस्कृती कल्चर हे ते सदींच उलयता म्हणून तितून खंय तरी म्हाका दिसता एक दुबाव कहो दिसता की हे उलयता ते खरें काय कितें म्हणजे आज तर तुम्ही पळयत जाल्यार त्यांच्याच लिडरान तांकां एक्सपोज केल्ले आसा म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचो आमदार कुमारजुंय मतदारसंघाचो तेणी आपल्याच लिडराक एक्सपोज केल्ले आसा कारण तो सनबर्न मिनी सनबर्न जो एक खंय तरी आमचो कल्चर न्हू तो त्या गांवांत आमच्या मतदारसंघान जी आमची होली प्लेस ओल्ड गोवा ह्या जाग्यान तो हाडपाक सोदता म्हणजे ताणें आपल्याच लिडरांक एक्सपोज केल्ले आसा की तेंची जी नीती आसा ती बरोबर ना म्हणजे सांगपाचें एक आनी करपाचें दुसरें हें तांणी आज कन्फर्म केल्लें आसा. पण आता ताणें नाका म्हणून सांगला न्हू आमकां ahल्या नाका म्हणटा तो ती आतां पयली सुवातेर त्या जाग्यार ज्या वेळार तेणी आतांच न्ही गेल्या वर्सा आनी एक वर्स पयलीं ताणें जो सांजांव आमचो जाता हेलिपॅडार त्या वेळार तेणी स्टेटमेंट केल्लो पण त्या वेळार कोणी तो सगळ्यांनी लायटली घेतलो पण आतां तेणी हांगा एसेंब्लीच्या ह्या पठारान हांगा उघडपणी स्टेटमेंट केल्लें की आपल्याक इच्छा आसा मिनी सनबर्न हाडपाची पूण खंय तरी म्हाका दिसता खंयच्यान तरी प्रेशर येयलो आसतलो आनी तांणी पळयलें की लोकांच्यो प्रतिक्रिया म्हणजे ओल्ड गोवा आमी सगळीं म्हणटा फक्त हेरिटेज व्हॅल्यू आसलेली जागा न्ही इट इज अ होली प्लेस त्या जागेक सगळ्या धर्माचो लोकांचे एक सेंटिमेंट आहा आमचो गोंयचो साहेब आसा थंय तेज्या नंतर आमचो भांगरेश्वर आसा थंय आमचे म्हादेवाचें टेम्पल आसा वयर थंय जाग्या वयलो राखणदार आसा थंय म्हणजे सगळ्या धर्माचे एक सेंटिमेंट आसलेली ती जागा आनी तेजो विरोध पळोवन म्हाका दिसता खंय तरी ताका सुचलें जावं कोणी तरी ताका डायरेक्शन दिलां आसलें बाबा तूं आमकां स्टेटमेंट कर आनी तुजो यू टर्न घे म्हणून